लोकांचो जो जी मांग आसा, डिमांड आसा लोकांचो की whole opposition should come together. 67% vote goes against BJP, म्हणजे this is a minority government. तोड फोड, तुकडे तुकडे गँग म्हणटा ते हें एक्चुअली 33% तुकडे तुकडे गँग. सो 67% आमी डिवायड आसा म्हण अशें आसा. डिस्ट्रक्शन आयज गोंया पळय जाता ते एक crony capitalist control, double engine, double engine म्हणटा, गोंय डिस्ट्रॉय करता ते. So 67% have to come together. There has to be an alliance आनी डिले करूंक उपकारना. आरजीपीन जो स्टँड घेतला, बरो स्टँड घेतला आनी I also appeal to Goa Forward. ते ऑन होल्ड, ऑन होल्ड म्हणटा ते, ते मातशें we will, because you are already an ally. Goa Forward is not a new ally. ओ कितें युक्ती करपाची, तेजे कडेन युक्ती ऑलरेडी आसा. 2 डिसेंबर 2021, इवन हांव पॉलिटिक्सान येवच्या पयलीं, 2 डिसेंबर ते काँग्रेसा कडेन तांणी अलायन्स केल्ले, दिल्ली वचून अलायन्स केल्ले. सो म्हाका दिसता कितें डिफरन्सीस आहा, कितें मायनर ते आसतात फॅमिलीन, ते काडपाचे and they should come for talks with Congress. Okay.